नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज छत्तीसगडाच्या बस्तर विभागात भौशीक बसकेत उलोवप करतले. प्रधानमंत्री आयज सांजवेळा महाराष्ट्रांतल्या चंद्रपुराक भेट दिवन चंद्रपूर आनी गडचिरोली लोकसभा मतदारसंघातल्या पक्ष उमेदवारांक तेंको दिवपा खातीर प्रचार करतले. NCERT हांणी आपल्या शिक्षणीक साहित्याचे कॉपीरायट उल्लंघन करपा विशीं शिटकावणी दिल्या. नवे अभिनव विचार, उपक्रम आनी सुधारणा निर्माण करपाच्या हेतान आयज नवी दिल्लीत एक मुखेल त्रिसेवा परिशद जातली. आनी खेळांत IPL क्रिकेट लखनौच्या अटल बिहारी वाजपेयी एकना क्रिकेट मैदानाचेर काल रातीं जाल्ल्या खेळांत लखनौ सुपर जायंट्सान गुजरात टायटन्साक 33 धांवड्यांनी हारयले. आतां खबरो विस्तारान. भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज छत्तीसगडाच्या बस्तर विभागात भौशीक उलोवप करतले. बस्तर विभागातल्या भानपुरी वाठारांतल्या अंबल गांवांत विजय संकल्प साकनाद रॅलीक उलोवप केले उपरांत छत्तीसगडात भाजपाच्या लोकसभा वेंचणुकेची मोहीम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सुरू करतले. बस्तर लोकसभा मतदारसंघात 19 एप्रिलाक जावपी सार्वत्रिक वेंचणुकेच्या पयल्या टप्प्यात मतदान सुरू आसा. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज सांजवेळा महाराष्ट्रांतल्या चंद्रपुराक भेट दिवन चंद्रपूर आनी गडचोली लोकसभा मतदारसंघातल्या पक्ष उमेदवारांक तेंको दिवपा खातीर प्रचार करतले. मोरवा विमानतळ मैदानाचेर जावपी भौशीक बसकेत राज्यांतले भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी आनी महाराष्ट्रांतले महायुती आघाडीचे फुडारी हाजीर आसतले. सुधीर मुंगुतीवर राज्याचे रानमंत्री हे चंद्रपूर लोकसभा मतदारसंघातले उमेदवार आनी गडचिरोलीचे खासदार अशोक नेते हे गडचिरोली लोकसभा मतदारसंघाचे उमेदवार आसात. ह्या म्हयन्याचे 10 तारखेक रामटेक लोकसभा मतदारसंघातल्या कान्हां वाठारांतय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी महायुती उमेदवाराचे प्रचार करतले. उदेंत विदर्भातले नागपूर, रामटेक, हंद्रपूर, चिच्चीगोली, चिमूर आनी भंडारा गोंदिया अशे 5 मतदारसंघात ह्या म्हयन्याच्या 19 तारखेक वेंचणूक जातली. परिवर्तनकारी विचार, संयुक्तपण आनी एकात्मता यत्नाक चालना दिवपा खातीर नवे आनी अभिनव विचार, उपक्रम आनी सुधारणा निर्माण करपाच्या हेतान आयज नवी दिल्लीत एक मुखेल त्रिसेवा परिशद जातली. संरक्षण मुखेल कर्मचारी जनरल अनिल चौहान हांच्या अध्यक्षतेखाला दिसभर चर्चा जातली. सगळ्या त्रिसेवा संघटनांचे मुखेली, लष्करी वेव्हार खाते मुख्यालय, एकत्रित संरक्षण कर्मचारी आनी 3 सेवा मुखेल्यांची ही पयली परिशद आसतली. NCERT हांणी आपल्या शिक्षणीक साहित्याचे कॉपीरायट्स उल्लंघन करपा विशीं शिटकावणी दिल्या. कॉपीरायट परवानगी मेळनासतना NCERT पाठ्यपुस्तकांतलो आशय वेवसायीक वापरा खातीर उजवाडावपी खंयच्याय व्यक्तीक वा संघटनेक कॉपीरायट कायद्या खाला कायदेशीर कारवाय करची पडटली अशें तातूंत म्हळां. अशीं पाठ्यपुस्तकां वा कार्यपुस्तकां वापरपाक टाळचे अशें शिक्षणीक संस्थेन फुडें सांगलें. तातूंतले आशय तथ्यात्मक नदरेन चुकीचे आसूं येतात अशी शिटकावणी दिल्या. तशेंच खंयच्याय व्यक्तीक अशी पायरेटेड पुस्तकां वा कार्यपुस्तकां मेळ्ळी जाल्यार रोखडीच NCERTक pd.ncert@nic.in ह्या इमेलीचेर म्हायती दिवपाक सल्लो दिला. शाळेच्या सगळ्या पावंड्या खातीर पाठ्यपुस्तकां तयार करपाची आनी प्रसार करपाची जापसालदारकी आसा आनी शिक्षणीक शिकोवप आनी शिकपाच्या साधनांचो अधिकृत भंडार म्हणून ताका मान्यताय मेळ्ळा अशें NCERTन उक्तायलां. वेंचणुकेंत येवपी अधिकांश सहभागा खातीर तरणाटे आनी शारी मतदारांक गुंतवणूक वेंचणूक आयोगान सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर जायते अभिनव आनी खाशेल्यो मोहीम सुरू केल्यात. टर्निंग 18 आनी यू आर द वन सारकिल्ल्या मोहिमे वरवीं मतदान मंडळ आकर्शण विशय लोकप्रिय ECI आयकॉन्स आनी झेनझी सामुग्रीच्या सहकार्यान तयार केल्ले संदेश नीती वापरतात. येवपी वेंचणुकेंत वांटो घेवपाक तरणाट्यांक प्रेरीत करप आनी फाटल्या वेंचणुकांनी लक्षांत आयिल्ल्या शारी आनी तरणाट्यांच्या उदासीनतेच्या गंभीर प्रस्नाचेर उपाय काडप हो ECIच्या टर्निंग 18 मोहिमेचो मुखेल हेत आसा. तुमी ह्यो खबरो आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात.
3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. फ्रान्सात काल राती पॅरिसांतल्या 8 माळयेच्या इमारतीत उजो लागल्या उपरांत स्फोटात 3 जाणांक मरण आयलें. स्फोटाचें कारण अजून स्पश्ट जावंक ना. इमारतीच्या 7व्या माळ्यार उजो लागचे पयलीं स्फोट आयकलो. स्फोटाचें कारण सोदून काडपा खातीर ह्या घडणुकेची चवकशी सुरू केल्या. स्फोटा उपरांत लागसरच्या इमारतींनी रावपी लोकांकय भायर काडले. उपरांत ते आपल्या घरा परतले. इतल्या वर्सांत इमारती भितर स्फोट जाल्ल्यान जायते जाणांक मरण येवपाची ही तिसरी खेप. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 4 दीस उदेंत मध्य आनी द्विप्रकल्प भारताचेर गडगड गारांचो वादळ आनी हळू ते मध्यम पावस पडपाचो अदमास काडला. मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, मराठवाडा, विदर्भ, झारखंड, गंगा अस्तंत बंगाल, ओडिसा आनी महाराष्ट्रात ह्या म्हयन्याच्या 11 तारखेमेरेन गडगड वीज आनी वाऱ्याचो वेग 50 किलोमीटर एका वरा खातीर असो आसतलो. आयच्यान फाल्यां मेरेन ओडिसा, मध्य प्रदेश, विदर्भ, छत्तीसगड आनी मराठवाडा हांगा कांय सुवातींनी गारांची वादळ जावपाची शक्यताय आसा. मजगती हवामान खात्यान आयज दिल्लीत चड करून निवळ मळबाचो अदमास काडला. राष्ट्रीय राजधानीत चडांत चड तापमान 36° सुमाराक उरपाची शक्यताय आसा. IPL क्रिकेट सर्तीत लखनौच्या अटल बिहारी वाजपेयी एकाना क्रिकेट मैदानाचेर काल राती जाल्ल्या खेळात लखनौ सुपर जायंट्सान गुजरात जायंट्साक 33 धांवड्यांनी हारयले. 164 धांवड्यांच्या मोखीचो फाटलाव करतना गुजरात टायटन्साचो डाव 18.5 षटकात 130 धांवड्याचेर सोंपलो. गुजरातात टायटन्सा खातीर साई सुदर्शनान सगळ्यांत चड 31 धांवड्यो केल्यो. लखनौ सुपर जायंट्सा खातीर यश ठाकुरान 5 जाल्यार कृणाल पांड्यान 3 गडे बाद केले. यश ठाकुराक सामनाविराचो इनाम फावो जालो. ताचे पयलीं लखनौ सुपर जायंट्सान कुरुबावलो जिखून फलंदाजी करपाचो पर्याय घेतलो. लखनौ सुपर जायंट्सान थारायिल्ल्या 20 षटकात 5 गडे व्हगडावन 163 धांवड्यो केल्यो. लखनौ सुपर जायंट्सा खातीर मार्क स्टोयनिसान सगळ्यांत चड 58 धांवड्यो केल्यो. आयज चेन्नयच्या MA चिदंबरम मैदानाचेर सांजेच्या 7:30 वरांचेर चेन्नय सुपर किंग्स आनी कोलकाता नायट रायडर्स हांचे मजगतीं खेळ जातलो. युक्रेनांतल्या रशियेच्या निमंत्रणाखाला आशिल्ल्या झापोरिझिया अणुकेंद्रीत वीज प्रकल्पाच्या 6 विक्रेत्यांतल्या एका विक्रेत्याचेर युक्रेनाच्या ड्रोन हल्ल्याचो निशेध करून संयुक्त राष्ट्र संघटनेच्या अणुकेंद्रीत निरीक्षक आनी एजन्सीच्या मुखेल्यान आयज सांगलें. अशा हल्ल्याक लागून व्हड अणुकेंद्रीत अपघाताचो धोको वाडटा. नोव्हेंबर 2022 उपरांत किरणोत्सर्गी परिणाम जावपी गंभीर अणुकेंद्रीत अपघात आडावपा खातीर 5 मुळावी तत्वां मांडल्यात असोय हो पयलो हल्लो तांणी सांगलें. युक्रेनाच्या लश्करी ड्रोनान आयज ह्या सुवातेर धपको दिवन प्लांटाच्या 6व्या वीज युनिटीच्या ढुमकाट धपको दिल्ल्याचें प्रांत अधिकाऱ्यांनी सांगलें. प्लांट अधिकाऱ्यांच्या म्हणण्या प्रमाण संपा उपरांत व्हडलेशें लुकसाण वा जिवाचें लुकसाण जावंक ना आनी प्लांटांतली किरणोत्सर्गाची पातळी सामान्य आशिल्ली. आंतरराष्ट्रीय अणुउर्जा एजन्सी आनी आपल्या तज्ञांक ड्रोन हल्ल्या विशीं म्हायती दिली आनी हो स्फोट EEI निरीक्षणा प्रमाण जाला अशें सांगलें. EEN वेगळ्या निवेदनांतल्यान ड्रोन हल्ल्याचो शारिरीक परिणाम प्लांटाचेर जाल्ल्याची खात्री केली. तातूंत ताच्या 6 रिफ्लेक्टराचो आस्पाव आसा. आसामाचे मुख्यमंत्री डॉक्टर डिब्रुगडांतल्या चौकीडिंगी स्टेडियमांतल्या सुमार 2 किलोमीटर मिरवणूक काडून मुख्यमंत्री सर्मा शारांतल्या वेगवेगळ्या मार्गांतल्यान चार्ली पुलीस स्टेशनाचेर पावले. परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज छत्तीसगडाच्या बस्तर विभागात भौशीक बसकेत उलोवप करतले. प्रधानमंत्री आयज सांजवेळा महाराष्ट्रांतल्या चंद्रपुराक भेट दिवन चंद्रपूर आनी गडचिरोली लोकसभा मतदारसंघातल्या पक्ष उमेदवाराक तेंको दिवपा खातीर प्रचार करतले. NCERT हांणी आपल्या शिक्षणीक साहित्याचे कॉपीरायट उल्लंघन करपा विशीं शिटकावणी दिल्या. नवे अभिनव विचार, उपक्रम आनी सुधारणा निर्माण करपाच्या हेतान आयज नवी दिल्लीत एक मुखेल त्रिसेवा परिशद जातली.
आणि खेळात IPL क्रिकेट सर्तीत लखनौच्या अटल बिहारी वाजपेयी एकाना क्रिकेट मैदानाचेर काल राती जाल्ल्या खेळात लखनौ सुपर जायंट्सान गुजरात टायटन्साक 33 धांवड्यांनी हारायले. आणि इतल्यान राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.